My YouTube family, केशे आहाय तुमी सोगलीं? जेयलीं, हायलीं, पिलीं, न्हिदोलीं, उठोलीं? कित कोताय? आजून देखून न्हिदोन आहाय? उठाय उठाय उठाय, हांव येयला तुमचो मोगाचो Mario. Hi my YouTube family, कशी आहाय तुमी सगळीं? हाय, सगळीं बरीं आहाय न्हू? ओके, गुड मॉर्निंग तुमकां. देव बरो दीस दिवं. ओके, तुम डायलॉग विसरल मरे हांव गेलें. कित कोताय तुमी? हाय my YouTube family, केशी आहाय तुमी सगळीं? जेयलीं, हायलीं, पिलीं, न्हिदोलीं, उठोलीं? कित कोताय? अजून देखून न्हिदो नाय? उठाय उठाय उठाय, हांव येयला. आयज तुमकां ही मोच्यांची वायट मोचे हांवें कितें कित्याक लागून देखून घायलो ते हांव तुमकां सांगोता. ही स्टोरी हांव तुमकां सांगोंक येयला. ओके, तेच्या पयलीं म्हगेलें मातशें एक काम आहलें. काम म्हणजे प्रिंटर म्हाका आमगेलें माय स्नॅक्स ते मोनिका सगळें प्रिंट काडूंक जाय आहलें. ते काडले क्रिसमसाचे. ओके, कित्याक ते म्हाका शॉपाचेर मारूंक जाय. ओके, शॉपाचेर मारूंक जाय, तेका लागून हांवें मातशें आमगे प्रिंटरांतल्यान आमी हांवें मातशें हें काडलें, प्रिंट केला. ओके, आतां मातशें ऑफ करुया, हेका हेका दवरुया आनी तुमकां हांव ही स्टोरी सांगोता. ओके, स्टोरी सांगोता कितें जाल ती मुगे मोच्यांची. ओके, सगळीं आहाय न्हू आयकोंक मुगेली स्टोरी? प्लीज आयकोंक आहल्यार प्लीज येस म्हणे. येस, तेज्यान गायलां येस म्हण. ओके, सो तेज्या पयलीं हांव आतां मुगेलो ब्रेकफास्ट कोता. ओके, ब्रेकफास्ट कोता. सो तें हांवें ब्रेकफास्ट केलें ना. तुम पिल तुम तुम पिले आसतली न्हू. सो मोनिकान म्हाका आतां चिकन हाडलां. सो चिकन मातशें बुडोवन खाता भायर. ओके, मातशें चिकन बुडोवन खाता. तुम जेयलीं? सगळीं जेयलीं? जेयलीं आनी च्या बी पिली? हांव आतां उठला. ओके, आतां उठला, मातशें सेट करता आनी गरमूय जाता, गरम जाता. हेचो चिकन हाडलां, चिकन चिकन आनी मोनिकान हेचे बाकरी हाडले. ओके, सो हांव तुमकां एक स्टोरी सांगता मुगे पयलींची. ओके, पयलीं एक स्टोरी सांगता शुजांचीच. ओके, शुजांचीच. हांवें घडये सांगलो आसतलें, म्हाका खबर ना, उडगास ना सांगिल्लें जाल्यार. कितें जाता, सांगलो दिसता, पूण हांव आनी एक सांगता तुमकां आनी ते स्टोरी हाडले मागीर हांव तुमकां त्या वायट शुजांची स्टोरी सांगतलो. ओके, ते शुजूय दाखयता तुका. ओके, आरे हांव मरे एक दिसा जाण मुगो बाय, हांव मुगो हिंग गेल्लें, काजराक गेल्लें. हांव हांव बोटीचे सून येयलो. ओके, बोटीचे सून येयलो आनी काजार आहलें, गांवचें काजार आहलें. खूंय जाण तूं तें हिंगा आलेम आलेम तें वयर तें दोंगराचे हॉलां तें खंयचें वायट शान तें खंयचें हॉलां नांव शान त्या हॉला नांव कितें तें आलेम आहा तें वायट वायट हावस. आं, वायट हावस, वायट हावस न्ही. ओके, वायट हावस थिंगा हांव काजरा गेल्लो वेटसना बारा. ओके, पूण वेटसन आयज ना, वेटसन आमकां सोणी गेलो. ओके, सो आमी वयताले, दोगांयनी वयताले खंय काजार बी आहले, दोगांयनी वयताले आनी तो म्हाका कोतालो आनी तेज बारा आमी गेले, हांव गेलो तेज बारा. ओके, सो काजरा आनी हांव शूज घालून गेलो, मुगेले शूज घालून गेलो, बोटीचेर सून येयल्लो तेन्नाच आनी शूज घालून शूज घालून गेलो. ओके, शूज घालून गेलो त्या दिसान मरे पावसूय जोटालो. ओके, पावस जोटालो आनी ते दीस पावस आसना पूण ओके मातशें आहलें, चिकट चिकट आहलें, कळ्ळें तुमकां? चिकट बी आहलें आनी थिंग मातशें तांबडे माती न्हू ती, तें कळटा तुमकां न्हू आलें मागीर खूंय सांगिल्लें तें. ओके, ते दोंगराचेर ते ती तांबडी माती. ओके, आनी आमी गाडी तेको हें आहली, स्कॉर्पियो आहली. सो आमी हांव वेटसान देंवलो. ओके, हांव देंव थिंगा, हांव देंव थिंगा मुगे पांयां पांयां हें आसना सोल आसत चोय पांयां पोंदा सोल, तो एक सोल गेलो, कळ्ळें तुमकां? एक सोलू गेलो पांयाचो आनी थिंगसो हांवें वेटसान मरे मुगे सोल गेलो मरे म्हळें आनी सोल तो मागीर थिंगा उडयलो. ओके, आनी काजरा हॉलाको देराको पावता म्हळ्यार दुसरोय सोल गेलो, दुसरोय सोल गेलो वेटसान, तोय गेलो मरे म्हळें, सोल गेलो मरे म्हळें वेटसान. आनी मागीर कित कोताय पावले थिंगा आनी गांवचें काजार. ओके, आनी तें जाल्यार एक देड दिसा मागीर ते एंचोलो गेले, एंचोलो गेले आमगे गांवचो, तेगेलें तें काजार थिंग जाल्लें, तेगे काजरा गेले आमी. मागीर मागीर हांव कितें करतलो, हांवें वेटसना सांगना म्हणजे या पोतून या म्हणून, तोय सोल गेलो, दोनी सोल नाय, मोच्यां सोलू नाय, कळ्ळें तुका? पोंदा मरे तेका मरे तें लुगट आसता, लुगटा सकयल तेका तो सोल आसता, तेसो हांव चलोन गेलो, मातशें हातार बी लागताय न्हू, चलोन चलोन गेलो, तें सोल न्हय. म्हाका आनी वेटसनाकूय खबर आहा ही स्टोरी, कळ्ळें तुका? सो मागीर म्हणटा हांवें सांगलो हांवें घरा कडेन अशें अशें जालें म्हूण. ओके, सोलू न्हय आनी सोल केल्यार मागीर वचोन बसले आमी, तेशें वीश केली तेमकां, कोणाकू व्हंकले न्हवऱ्या वीश केली, तेशें जेयले आमी. जेन सोल नाय दोनी पांयां मोच्यां सोल ना आमगेले ओके जेयले आनी पोतून येयले घार पावले घार पावले. पूण एक कितें जालें आतां म्हगेलें प्रोब्लम हांव ही 2-3 वर्सां देखून हांवें ते शूज घायल्ले ओके. सो मोदें 8 म्हयने 9 म्हयने रावताले बोटीचेर सो ते हांव मोच नासलो थिंगा सो ते म्हगेले यूज आसनाय यूज आसनाय म्हणटकूच कितें जालें ते कॅटल म्हगेले भितरल्यान हें जालें आसतलें कळ्ळें तें कितें कोताय फेविकॉल लायता वा कितें ग्लू लायता आनी तें हें कोताय एक्चुली पोंत घेन न्यू शूज घेन सायडींतल्यान पोंत मारल्यार बरें दिसत म्हाका कित्याक वताय सेफ्टी ओके. ग्लू मारता जाल्यार तो ग्लू केटोता आनी वयता ओके. हेसोली म्हगेली ती स्टोरी जाली ओके. थिंगा हांवें पूण हांवें वीश केलें म्हगेलें जेवपा खातीर पयलीं जेयलो आनी कोण जाल्यार काजार सुण येतालो पूण हांवें काजार सोडून ना तें रावलो तेसो तांकां वीश केलें आनी पोतून येयलो ओके. ही आतां जाली म्हगेली ती स्टोरी ओके. आतां आतां केटलो म्हूण मगे ते ग्लू गेल्लो ओके. आनी आतां सांगता आतां दुसरी स्टोरी. आतां पयर आतां कमेंट घायलो तो कमेंट ते शूज घायलो वायट शूज हांवें कित्याक घायले ते कित्याक लागून देखून हांवें वायट शूज घायले ते ओके. मातशें राव च्याव पिता आनी मागीर सांगता ब्रेक के बाद आता हांव ओके. जाली च्याव पीन जाली मातशें राव दोन येता दोन येता. तुमी पेली सगळीं च्याव पिली तुमी हय मागीर आतां जाली एवढो पिलो हांव सकाळीं पूण आतां आनी पिला एवढो कांय खावना हांवें एवढो कांय खावना मागीर बेश्टी च्याव पिला च्यात पीन येयला ओके. आतां तुमकां दुसरी स्टोरी सांगता मातशें राव दुसरी स्टोरी सांगता मोचे घेवन येता ते ओके. सो ते मोचे घेवन येता मोचे मोनिका आज भायर मारपा आहलें मगे ते मोचे ओके. ते मोच मुगेलें मोनिका भायर मारपा आहलें. आतां हे मोच्यान तुमकां हांव स्टोरी सांगता ओके. हे मोचे राव मातशें राव आनी तेय घेवन येता वायट ते दाखयच तुमकां दाखयल्यार बरें न्हू. राव मातशें राव तशें राव या वचना काय राव वचना काय रोकडो मातशें वयर वचून येता कित्याक तुमकां दाखयत ते मोचे हुंय आहाय ते ते मरे हांवें मोचे घेयल्ले ते कित्याक लागून गेलो ते तुमकां कळटलें आतां ओके. कित्याक लागून सांगू पावलो म्हाका जाय ते कमेंटूय येयल्ले ओके. चल तुमकां सांगया म्हणली ती स्टोरी कितें जालें ती आमगेली मोच्यांची वायट मोचे कित्याक देखून म्हाका घालूं घालूं पडलें ओके. सो रायलो मातशें राव येयलो येयलो मोच घेवन येयलो मातशें राव मोच घेवन येयलो चोय तेय वायट मोच घेवन येयलो ओके. आनी मातशें राव लायट पेटयता काडू केस पडटा दिसती पडटा तुमकां न्हू क्लियर ओके. सो आमी तुमकां तुमकां खबर आहा न्हू ते दीस आमी ओल्ड गोवा गेलो ती फ्रायडे फ्रायडे आमी ओल्ड गोवा गेल्ली ओके. सो ओल्ड गोवा गेलीं बरे भाशेन गेलीं ओके. आनी सगळें जालें मीस जालें मीस बीस सगळें जालें मागीर पुरसां रावलीं पुरसां रावलीं पुरसां रावत थिंगा आहा अरे स्टार्टींग आहा स्टार्टींग पुरसां रावत थिंगा आहा मातशें कितें जाता अशें पांयां कडेन कळ्ळें तुमकां पांयां कडेन कितें जाता. आनी मोनिकाय कित्याक लेडीज लायन आनी जेंट्स लायन सेपरेट आसता ओके. जेंट्स आनी लेडीज लायन सेपरेट आसता आनी मोनिका मातशें मुखार आहलें मागीर तें आमचे बरेकू पडलें. मागीर तें कितें म्हणटा तूं मोदें पावल म्हणटरी फॅमिली तुंग एक चॅकींग जालें मागीर मोदें म्हणटाय तें तुंग जाय जाल्यार फॅमिली बारा वचाय म्हूण कळ्ळें तुका. सो तेदो तें म्हाका मेळ्ळें मोनिका आनी हांवें मोनिका कितें सांगिल्लें मोनिका म्हळें मगे चोय गो म्हणलें सोल गेल मुगो म्हळें कळ्ळें तुमकां चोय चोय सोल गेल मुगो म्हळें मोच्याचो आवय. आनी चोय हें चोय हें चोय हें आसत चोय ते फर्स्ट स्टोरी सांगलो चोय हेज्यानूच चलता हांव कळ्ळें तुका. हें म्हूण दाट आहा पूण तें आहलो तें पातोड आहलें कळ्ळें तुका तें लुगोट एशें आहलें हेजें दाट आहा आनी हें मरे कांय कोना हिंगा कांय माना हिंगा फकत बेश्टें गमेचो लायताय आनी स्टीक कोताय. सो एक्चुली आमी गेले जाल्यार हे सायडीन शिंवपा जाय शिंवपा जाय हे सायडीन फूल शिंवतलो जाल्यार तुगेलें लॉंग लास्टींग वताय कांय जावं नाय तें मोचे मुगेलें ओके. हे मोचे हांवें उणें म्हूण 4 वर्सां म्हूण घायले 4 वर्सां कित्याक आमी घायनासले न्हू केन्ना घराको 2 म्हयने येताय आमी आनी मागीर पोतून वयताय 2-3 म्हयन्यांनी सो तेका लागून ते आमी घायनासले. सो एक जालें हें मुगेलें ओल्ड गोवा हो सोल गेलो ओके हो सोल गेलो ओके. आनी हो मुट्टो आहलो बरो हो कांय जावना एक कांय जालें ना ओके. आतां उम जालो उम जालो पसून हांव येसो चलता कळ्ळें तुमकां. आनी आनी हांव म्हणटा अरे लोक आनी म्हाका चोयताय खंय मोच्यांकू एक्चुली लोक सकयल कांय चोयना लोक मुखार चोयताली ओके. आनी जालो उम जालो मागीर मोनिका म्हणूंक लागलें शूज घेया तुका कळ्ळें तुका शूज घेया. हांवें म्हणलें घेया म्हणलें शूज ओके. मागीर आमी मरे थिंग फॉर्मल शूज चोवपाक गेले ओके. म्हाका तें लायक जावंक नाय थिंगा. मागीर तें कितें म्हणोन लागलें मोनिका, इन केस तो हिंग मडगांव घेया म्हणोन लागलें. मागीर तुका फॉर्मल जाय जाल्यार ओके, इन केस हिंग कितें जालें म्हूट न्हू तुका, ओके, हिंग कितें जालें म्हूट हे शूज सारके गेले म्हूट तूं आनी हेय गेले म्हूट तूं, एक मोच्या पार घेया म्हणोन लागलें. ओके, शूज आनी हे नायकी शूज घेयले हांवें. ओके, थिंगा घेयले नायकी शूज. आं, हे थिंगा घेयले आनी आनी मागीर आमी मागीर येयलीं. ओके, येयलीं हूंय घारा येयलीं. ओके, हे शूज घालून येयलो हांव, हे शूज घालून येयलो, ते घालूंक नाय. ओके, आनी फ्रायडे सॅटर्डे शान सॅटर्डे काजार न्हू, ते सॅटर्डे काजार न्हू, हय सॅटर्डे काजार. ओके, सॅटर्डे काजार. सो फ्रायडे म्हटून दीस थिंगा गेलो आमगेलो रात मी. ओके, आनी मागीर सॅटर्डे आतां आनी हांवें चिंतलोलें शूज हांव फॉर्मल शूज थिंग घेतो म्हूण, हूंय मडगांव घेतो म्हूण. ओके, मागीर मडगांव वचों म्हाका टायमू मेळना ना. काजरा शर्ट पॅन्ट शिंवपाक गेलो, तें तुमकां सांगिलां एक विडियो, ते काजराचे विडियो 7 वरांचे कुंकूळ गेलें हाडूंक. ओके, आनी म्हाका शूज घेवपा उडगासूं ना. ओके, शूज घेवपा उडगासूं ना. मागीर कितें करतलो म्हाका आनी शूज नाय, हे शूज घालून काजरा वयतलो. ओके, शूज ना. मागीर मोनिका हांवें म्हणलें, मोनिका म्हणलें आतां कितें जालां, एक ट्रेंडूय आहा म्हणलें, ट्रेंड येयलो हांवें जायते जाणां चोयले. ओके, आतां काजरां वायट शूजूय घालून वचों जाता म्हूण. ओके, तो एक ट्रेंड येयलो आहा म्हूण. ओके, आनी हांवें कितें चिंतलें, ओके चल, कित्याक ल्हान आसतना आमी एसले मोजे घालून वयताले काजरा. ओके, एसले घालून वयताले काजरा. आनी म्हणलें हांव चल हेच घाता मोजे, आनी म्हाका म्हाका फॉर्मलूय नाय. थिंग 7:30 मागीर खूंय सोदूं वयतलो 8 कांय कितें ना, 8 हय 8 7:30 कितके जालें. थिंगसो येयन तें ते मोनिकाक कितें शिंवपा दिलोलें, मुगे कितें शिंवपा दिलोलें, 8 म्हळ्यार 7:30 क्रॉस जालीं. हांवें मोनिका म्हणलें पयलीं 8 कांय या आमी, भायसर या म्हणलें 8 कांक, कळ्ळें तुमकां. सो बेगीन गेले जाल्यार वेडींग मार्च मेळटा तेशें करून बेगीन या म्हणलें. आनी मागीर सो हांवें हे शूज घायले कित्याक म्हाका शूज आसनाय म्हूण. सो आतां कितें जालें, म्हाका हॉलांक हॉलान लोक जायते मेळ्ळो, आरे तूं बरो दिसता मरे म्हणून लागलो, कळ्ळें तुमकां. म्हजे बारा फोटो घेयले, म्हजे बारा फोटो घेयले, ते शूज घोडये तेंगे फोटवाचे दिसती पोटाय आसतले. ओके, सो आतां हांव कित्याक केन्ना काजार येयलें जाल्यार हेच घातलो मोचे. ओके, केन्ना जाय जाल्यार म्हज्यान फॉर्मल घेवन न्यू घालूंक जाता, ना न्हू. ओके, व्हडलें कांय ना, पूण एक्चुली फॉर्मल शर्ट पेंटाचे फॉर्मल बरो दिसताय, ना न्हू, बरो बरो दिसताय. ओके, पूण हांवें हे घायले ते दीस हांव एक्चुली म्हाका लोकांक दाखोवपा नासलें, पूण म्हाकाय म्हगेलें आंग म्हणजे एशें करून आं म्हाका शूज नाय, पूण हांवें हे ते शूज घायले तेका लागून म्हाका नाय म्हूण. सो तें म्हाका तें बरें दिसलें, म्हाका हांव बरो दिसलो, कळ्ळें तुमकां. सो एका ही आसलोली म्हगेली स्टोरी, हे शुजां लागून हांवें ते शूज केले आनी म्हाका नेले शूज त्या टायमार म्हाका टायम मेळना ओके हाडूंक वचपाचो. सो आतां कितें जालें, म्हज्यान ती शॉर्ट करून सांगूंक जातालें म्हूण तें बरें करून सांगिल्लें तुमकां, घडये सजमलो हांव कितें ना तें म्हाका खबर ना. ओके, आनी कळ्ळें तुमकां न्हू ही स्टोरी कितें सांगिल्ली ती हांवें, कित्याक लागून हांवें हे शूज केले ते. आनी हांगा हांव रागार ना तुमी अशें करून कमेंट मारले म्हूण, ना तें तुमगेलें सजेशन. ओके, तुमी कितें सांगूं जाता, नो प्रॉब्लेम. ओके, thank you तुमकां, मोग आसूं. ओके, हो हिंगासो हो विडियो काबार कोता. ओके, म्हाका अपलोड करूंक जायो आतां 12 वरांचेर, आतां केला, टायमूय मेळना. एक 7 कितें जालें, 11 जालें, 11 ना 11:15 मिनटां आतां 12 म्हळ्यार म्हाका हो विडियो अपलोड करूंक जाय. ओके, आनी हिंगासो हो ब्लॉग काबार कोता, मोग आसूं. ओके, मोगान रावया, मोगान भोंवया, सुसेगाद भोंवया रस्त्याचेर. ओके, आनी येशी तेशी चोयाय क्रॉस जाता आसतना, आनी बरे भाशेन घरा कडेन कोणूय बरो ना बी जाल्यार बेगीनूय बरो जावय. ओके, दोतोरा थिंगा वचाय, देवाको मागाय, बरी जातली, रोखडी बरी जातली. कितें थंड बी जालें जाल्यार ह्या दिसा थंड जातली, कित्याक दव बी पोडटा. ओके, कितें कडाई बडाई घेयाय. ओके, आनी आनी चल मागीर हिंगासो हो ब्लॉग काबार कोता. ओके, गॉड ब्लेस you. आनी आयज कोणाले हॅपी बर्थडे आहल्यार हॅपी बर्थडे म्हणटा, आनी कोणाले काजरा वरोसूय आहल्यार हॅपी वेडींग एनिवर्सरी. मोग आसूं, तुमचो मोगाचो मारियो. देव बरो कर म्हूण तुमकां सगळ्यांक, मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया.